75 वर्सां सावन मडगांवच्या मालभाट हांगच्या प्रियोलकार घराण्याची गणेश चित्रशाळा गोंयभर भक्तां खातीर पारंपारीक गणेश मूर्ती तयार करता. मूर्ती करपी सूर्यकांत प्रियोलकार पिळग्यान पिळगी चलत आयिल्ल्या कारागिरीक मुखार व्हरून कुटुंबाचो दायज मुखार व्हरता. गणेश चतुर्थी लागीं पाविल्ल्यान ही कार्यशाळा तयारीन आनी लोकांच्या हाजेरीन जिवीत जाल्या, कारण भक्त आपली मूर्ती सिलेक्ट करपाक गणेश शाळेक भेट दितात. पारंपारीक डिझायन ते हस्तकला तपशिला मेरेन चित्रशाळा मडगांवच्या सांस्कृतीक दायजाचो एक म्हत्वाचो भाग जावन आसा. 7.5 डेकेड्सा उपरांत प्रियोलकार घराण्याचे कार्य श्रद्धा, कारिगिरी आनी गोंयच्या जिवीत परंपरेचे प्रतीक जावन आसा. हांगा हे करता, कितले वर्सां जाली तुमकां हांगासर तुमी गणपती गणपती करता मालभाटान? आमकां न्ही ही विठ्ठल पुतू पिरवळकराची शाळा म्हणजे आमकां कमीत ती 75 वर्सां जालीं. कितलेशे गणपती आसा हांगा तुमचे? आमचे आसा 800 सुमार गणपती आसा. सगळे टोटल 1000 भर जाता आमचे. पूण ते ल्हान मूर्ती? ल्हान मोठी मूर्ती सगळी धरून. ल्हान मूर्ती व्हरपाक तुमचे कसले कसले लोक येतात? कितें? लोक कसले कसले येतात गणपती व्हरपाक? लोक आमचे बरे बरे लोक येता. मडगांवचे? परंपराचे, कोमांचे सगळीं गिरायकां आमची. तशेंच कारो, तिमलो, रायतुरकार. ते वाघ. हय, वार्षिक व नरशिंव नायक. ही परंपरा पयलींच्यान आसा. आनी सार्वजनीक गणपती बी करता तुमी? सार्वजनीक हय, 7-8 करता आमी, 8 सुमार. कसले कसले ते? गुडयेर, फर्मागुडयेर, मिलिट्रीक. पयलीं आमी पेडार बी आमी करी. ते भायर हांगा पुलीस स्टेशन, ते आतां डायरेक्ट खंयच्यान हाडटा ते आमी नकळो. पयलीं आमचें वरा जाता. पोस्ट पोस्ट आजून पर्यंत आमी दिता. मडगांवचे पोस्ट. हय. आतां हे गणपती करपाक तुमी ते माती बी तुमकां कसली हाडटा तुमी ती? पयलीं आमी पाड्डेच्यान हाडी. पाड्डेच्यान आमी पयलीं गांवठी मातयेचे करी, चिकट मातयेचे. ते आतां थंय बिल्डिंगी बी जाला म्हणटगीर आमकां हाडपा मेळना. आतां आमी शेडो मातयेचे करता. ओके, कसली हाडटा ती शेडो माती? शेडो माती म्हणजे ते आमी थोडे अर्दे रेडिमेड हाडटा, बॉम्बे पेंटचे. ते शेडो मातयेचे आसता सगळे. आमचे टोटल मातयेचेच आसा. आं, सगळे शेड. हय, आमी शेडो हे मातयेचेच. शेडो मातयेचे. आमी हे पीओपी बी हे दवरना, कित्याक आमची ती लोकांक दिवपा जाय आनी लोक पळोवनूच व्हरता आमचे मातयेचे म्हणून. पेंटींग बी तुमी पेंट बी कसलें हाडटा ते? स्पेशल पेंट बी आसा तांकां? पेंट आमी थोडो टचअप करता हांगा, म्हणल्यार रेडिमेड आमी घेवन येता चडांचो. आनी तुमचे कडेन आमी हांगा पळयले गणपती जे न्हेसयल्ले आसा ओरिजिनल कपड्यान, मागीर तांकां दागिने घातिल्ले आसता. हय, ते आमी थोडे आमी करता, थोडे रेडिमेड येता. कोणा जाय तशे गणपती आपल्याक पुडये घालून दी, फेटो मारून दी म्हणल्यार आमी लोकांची मागणी आसता. मारून दिता. हय, मागणी खूब आसता. पूण तशें आतां अंदू आतां ट्रेंड आसा, लोक तशेंच सोदता न्हू चडशे? हय, तेच भशेन सोदता. प्रियोळकर बाब, आतां ते गणपती आसा पळय, कितलेशे तुमी करता आनी कितले भायले हाडटा? आमी 1000 भर करता गणपती आनी तातूंत आमी अर्दे आमी हांगा करता, कारण लोकांक परंपरा आसा न्ही, तांकां हेच मातयेचे जाय पडटा. आनी थोडे भायले हाडटा, कित्याक आमी आतांची पिढी आयला ती भुरगे, तांकां मातये म्हणजे भायले जाय पडटा थोडे. बरें नक्षी काम करता. हय, नक्षी कामाक लागून. हांगाय नक्षी काम जाता म्हणल्यार ते कितें आसा, मातयेचो फरक आसा. फिनिशींग येना. फिनिशींग येयना. ही कितें आसा, ओली उरता आनी ती शेडो माती रोखडी हें करता, घट घट जाता. आमी आयकिल्लें की तुमी फोटो सुद्दां दिले जाल्यार तसोच गणपती करून दिता म्हणून. हय हय, आमी फोटो सुद्दां दिल्यार एक 2-3 म्हयने पयलीं दिवपा पडटा आनी लोक हाडुनूय दिता आमकां आनी आमी करुनूय दिता. आनी दुसरें म्हणल्यार आमी तेच गणपती अशें करना, तेजे उपरांत आमी सरस्वती करता, लक्ष्मी पुजे लक्ष्मी करता, माता दुर्गा करता आनी विश्वकर्म करून दिता. ही आमची परंपरा चालूच आसा. तुमकां सरकाराची बी कितें मदत बी मेळटा हे गणपती करपाक? हय, लास्ट इयर आमकां तेंच्यांनी माती कांडपाची हें मिशीन दिल्लें. गोवोरमेंट हो आसा न्ही बीजेपीचो, बरो आसा. आनी तेजे उपरांत आमकां पयर म्हाजो सत्कार सुद्दां केलो बीजेपीन येवन हांगा. बरो मुर्तीकार. हय, बरो मुर्तीकार आनी आदली शाळा एन्टीक म्हणून. आनी आनी तुमकां मुर्ती फाटल्यान कितें अनुदान बी कितें? हय, एक गणपती फाटल्यान आमकां 200 रुपया दिता. पयलीं 100 दी, आतां 200 केले तेंच्यांनी. गोवोरमेंटाची हे फेसिलिटी बरी आसा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.